Speaker sir, I may be permitted to ask star question number 3B. 3B. Speaker sir, answer as per circular copy. Speaker sir, Investment Promotion बोर्डाकडे टोटल 77 इन्व्हेस्टर्स आयल्या. तातूंतले सरकारान 46 लोकांक 46 लोकांक प्रिन्सिपल एप्रुवल दिले. तातूंतले 30 लोक आतां उरले. त्या 30 लोकांचे कितें केन्ना पर्यंत तांकां एप्रुवल मेळटलें? सभापती महाशय, जी 77 एप्लिकेशनां हांगा आमचे कडेन आयली आनी 46 आमी सँक्शन केल्ले आसा, प्रिन्सिपल एप्रुवल दिल्लें आसा. आतां 31 उरले. 31 जशी तांची स्क्रुटिनी चालू आसा ते प्रमाणे आमी ते मिटिंगेक घेवन मागीर तांची प्रपोजलां हळू क्लियर करतले. स्पीकर सर, आतां 46 लोकांक प्रिन्सिपल एप्रुवल दिला. आतां 46 लोकांक तुमी जे एप्रुवल दिला तातूंतल्यान तांकां पावर कितली जाय, तांकां खंय खंय जागे जाय हो प्रस्न आसा न्ही. पूण ते जागे दिवच्या खातीर तांकां जागे कन्वर्ट करून दिवचे पडटले. इंडस्ट्रियल इस्टेटीन तुमचे कडेन जागो ना, कन्वर्ट करून दिवचे पडटले. ते कन्वर्शनाच्या बाबतींत तुमी कितें केलां? इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक ती पावर आसा, कन्वर्ट करपाची पावर आसा काय ना? आनी दुसरें म्हणजे पावर जाय तांकां. त्या पावरीच्या संदर्भात तुमी कितें केलां? तुमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक बरयला, म्हजे म्हायती प्रमाणे बरोवंक ना, बरयला काय ना तें सांग. जे वेळार पावराची गरज पडटली ते प्रमाणे आमी तांच्या डिमांडा प्रमाणे आमी पावर परचेस करतले आनी जे इंडस्ट्री आसात तांकां आमी दिवपाचो प्रयत्न करतले. आमी पयर म्हाज्या डिमांडा वेळार हांवें ह्या सभागृहांत सांगलेलें की पावर तयार करपाचें काम जें आसा जावं पावर हाडपाचें काम जें आसा हें पावर डिपार्टमेंट करता आनी मुखार आमी तें करूनय घेतलें. स्पीकर सर, ह्या असेंब्लीचो फाल्यां शेवटचो दीस. समजा जर इंडस्ट्री येतली जाल्यार ताका लँड कन्वर्ट करपाक जाय. आतां लँड कन्वर्ट करपाक इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक पावर आसा ना? पावर ना म्हणटकूच टावन अँड कंट्री प्लॅनांतल्यान करची पडली. तांकां डायरेक्ट तशी करून दिवपाक मेळटली ना. तुमी सांगतात 5 वर्सां भितर 50,000 नोकऱ्यो दितले. मी प्रश्न विचारात. तेच सांगता, 5 वर्सां भितर जर 50,000 नोकऱ्यो दितल्यो जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो फॉर्मेलिटी करपाक, कन्वर्जन करपाक, पावर तांकां कितली जाय ती मेळोवपाक एकाच 5 वर्सां वतलीं. सभापती महाशय, हांगा जे आमी 46 जाणांक मान्यता दिल्ली आसा तातूंत भितर हांव सभागृहाच्या नदरेक हाडूंक सोदतां की सादारण 8,800 एम्प्लॉयमेंट तयार जातले आनी 3,701 कोटीचो तातूंत इन्व्हेस्टमेंट जातलो. आयज काही लोकांक आमी अलॉटमेंट लेटर दिल्ले आसात. काही प्रोजेक्ट आसात ते प्रोजेक्टा भितर तांणी एक्सपान्शन जें आसा तें कंप्लीटूय केल्लें आसा, काही लोकांनी सुरूय केल्लें आसा. आनी म्हणून आमचो प्रयत्न आसतलो की बेगींतल्या बेगीन आमी ह्यो इंडस्ट्री हांगा उबी करपा लागून आमचो प्रयत्न आसतलो आनी ते दृश्टीन आमी पावलां उबारीत आसात. तिसरो क्वेश्चन. स्पीकर सर, बेगींतल्या बेगीन म्हणजे केन्ना? काय आयटीचे पयशे 15 वर्सां 20 वर्सां लागले आयटीक तशें जावपाचें आसा? बरोबर स्पीकर सर. एक मिनिट, बेगीन ते 15 वर्सांचे बीन ते काल माननीय मुख्यमंत्र्यान तुमकां उतर दिल्लें आसा ते त्या वेळाचें.
आमच्या वेळार जे आमी तांकां आतां अलॉटमेंट जेन्ना लेटर दितात जाल्यार त्या कंपनीची जबाबदारी जावन आसा की तेणे बेगींतल्या बेगीन आपलो कन्स्ट्रक्शन प्लॅन घालपाक जाय. हांवें आमच्या डायरेक्टरांक सांगलां की तांकां परत तुमी पत्रव्यवहार करात आनी बेगींतल्या बेगीन कन्स्ट्रक्शन प्लॅन घालपाक लाया म्हणून. ना स्पीकर सर, झोनिंगच चेंज जावंक ना जाल्यार ताका प्लॅन कसो घालतलो? झोनिंगच चेंज जावंक ना न्ही. तांकां जागो तुम्ही जागो तांकां दिला, जागो दिला तांकां, जागो दिवंक ना. दिल्ली आसा न्ही, जर पळय तांणी न्ही, जागो तूं दिलो वाच. जाल्यार तेजे झोनिंग चेंज जावपाक जाय आनी झोनिंग चेंज जायनासतना तो कसो घालतलो प्रोजेक्ट आपलो? काही प्रकरणी जे आसात ताका पळय एक इंडस्ट्री घालप म्हणजे तातूंत TCP आसा, फॉरेस्ट आसा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा, फॅक्टरी एंड बॉयलर्स आसा, अशे अनेक तेच सांगता न्ही म्हणून त्या खातीर ही गजाल जी TCP आसा- ऍक्ट अमेंड करचो पडलो ना. गरज आसा नाही, नाही. TCP ऍक्ट अमेंड करपाचो गरज आसा. आतां तुज्या म्हायती खातीर सांगता, अशें आमचे कडेन एक कमीत कमी एक 4 प्रोजेक्ट आयिल्ले. डेम्पो, वाणी एग्रो, चौगुले आनी वेस्कोज. हांकां आमी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एरिया म्हणून आमी आतां जी फायल मूव केल्ली आसा, म्हाका दिसता रोखडीच त्या जावची आसा. सरकार दरबारान ती फायल पावल्ली आसा आनी अशें करून आमी तांकां इंडस्ट्रियल प्रमोशन एरिया भितर आमी तांकां हे दिवंक पळयतात, कारण त्या एक्टान तशी प्रोविजन आसा. श्री विष्णू वाघ. सभापती महोदय, म्हाका एक जाणून घेवपाचें आसा. हो जो इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड आसा हेजे नक्की अधिकार कितें? बाकीच्याय खात्याचे अधिकार तांकां दिल्यात काय प्रत्येक खात्याचे अधिकार हे तेंचे कडेन आसात? कित्याक इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड हो खरें म्हणजे फायनल ऑथॉरिटी आसा ताचेलो पास करपाचें. आतां पयलीं ती प्रायमरी ऑथॉरिटी जाता कित्याक तांचे कडेन जें कितें येता फर्स्ट तांचे कडच्यान मागीर ते घालतात दुसऱ्या हांचे कडचे घे, ताचे कडचे घे, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे घे आनी कोणाचे घे. हें जर जाय जाल्यार बोर्ड फर्स्ट सुचोवण्योच करपाक काय कितें? तेच बरोबर जोडून एक प्रश्न असो की आतां एक मरिनाचो प्रोजेक्ट आहा, 46 प्रोजेक्ट पास जाले तातूंत हेजो स्टेटस कितें आहा मरिनाचो? वेदर बोर्ड हॅज आयडेंटिफायड द प्लेस, तांकां तो अधिकार आयडेंटिफाय करपाचो काय ताणी दुसऱ्याक हांकां सांगलां थंयच्यान हाडात म्हणून ऑथॉरिटी? इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा कडेन स्पीकर सर ताजे अंडर टुरिजम येता, IT येता, इंडस्ट्री येता, स्पोर्ट्स, अश्यो अनेक गजाली तातूंत एक 4-5 हितून अंतर्भाव आसा. आनी ह्या हितून भितर हे 46 प्रोजेक्टां भितर ते टुरिजमाचो प्रोजेक्ट आसा. आतां आमचे बाब विष्णू वाघान सांगले की मरिनाचो विशय काडलो. मरिनाचो विशयाक आमी तत्वता मान्यता दिल्ली आसा आनी जी बाकी परमिशन जी आसात ती तेणी संबंदीत खात्या कडल्यान घेवची असो ताका आमी आदेश दिल्लो आसा. प्रमोद सावंत. ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलें की 46 प्रोजेक्ट आनी तितूंतल्यान समथींग 8,000-8,500 नोकऱ्यो हे तेंच्यांनी फायनलायज केले. म्हाजो ताका एकूच प्रश्न आसा की हे 46 प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही तांच्यांनी म्हटलें की इन IT सेक्टर, टुरिजम सेक्टर, इंडस्ट्रियल सेक्टर हे 46 प्रोजेक्ट्स पर्टिक्युलरली खंयच्या सेक्टरान आनी कितले प्रोजेक्ट? सपोज बाबा टुरिजमान 8 प्रोजेक्ट, ITन 3 प्रोजेक्ट, असे खंयचे प्रोजेक्ट हे आमकां सांगचे जेणे करून ते खंयचे एरियेत येतले हे लोकांक कळटलें. आयदर इंडस्ट्रियल आयदर एरिया आसत जाल्यार ते एरिया निदान लोकांक कळटल्यो हे कळपाची गरज आसा. चडशे प्रोजेक्ट जे आसात ते वेर्णा आनी कुणे एरिया आसात. हे आतां सगळे लिस्टान दिल्ले आसा आमी. आनी जे कडेन लँड एवेलेबल आसा, आतां सभागृहाच्या म्हायती खातीर सांगूंक सोदतां की आमचे ते आमी 37B जे एमेंडमेंट केल्लो ते आतां काल दुसरी दुरुस्ती आयिल्ली आसा. आनी हे जाले उपरांत मुखार जे जो प्रोसिजर आसा तो आनी बरो सोयीचो आनी बरो जातलो. सुभाष फळदेसाय. स्पीकर सर, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाचे फॉर्मेशन जाले जायत म्हाका दिसता 7-8 महिने जाले. तुम्ही जेन्ना तत्वता मान्यता इन प्रिन्सिपल जे सँक्शन्स जाल्ले आसात ती जानेवारी-फेब्रुवारीक जाल्ली अजून पर्यंत जायनात. एक वटच्यान आमी म्हणटात की इन्व्हेस्टराक आयले नंतर सिंगल विंडो प्रोसेसिंग जातले. आतां इन्व्हेस्टर येता हांगा तुमचे कडेन एप्लिकेशन दिता आनी प्रत्येक खात्या कडेन ते वता आनी 2-2 महिने पडून उरता. सिंगल विंडो कॉन्सेप्ट आमी घेतात काय त्या इन्व्हेस्टराकच सगळीं डिपार्टमेंटां भोंवपाक लायतात आनी प्रत्येक वेळार हें करतात? जे कितें चल्लें आसा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड तातूंतल्यान नेमके अधिकार ह्या बोर्डाक कितले? वेदर कन्वर्शन करतलो जर जाय जाल्यार ताणें कितें करचें पडटलें? TCPचो ऍक्ट बदल नासतना ही इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन झोन जातलो काय कितें? ही एरिया आपोआप जातली जाल्यार आनी कितें करचें पडटलें? म्हणजे
म्हाका तरी आतां पर्यंत सुरळीत वता अशें दिसना. मिनिस्टरान मातशें क्लॅरिफाय करचें. सभापती महाशय की हांगा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन जे एरिया आसा तातूंत क्लॉज नंबर 7(2) हाज्या सकयल आमी ते 4 जे मोठे प्रोजेक्ट आसात ते त्या एरिया हाडूंक येतात, कारण ती लँड जी आसा ती ऑर्चर्ड आसा आनी ते खातीर हे जे आमचे जे 7 जे कलम आसा तेच्या खालाय आमी तो वाणी एग्रो जी आसा ताकातले बेगींतले बेगीन आमी ही फायल क्लियर करून पळयतात. फुडल्या प्रश्नाकडे या. प्रश्न क्रमांक 4 से अतानंद सिंह. Speaker, sir, I may be permitted to ask question 4C. और सी. Sir, is as per the computer printout. Speaker, sir, as per the information supplied to me in Town and Country Planning Department, as per the existing pattern of staff, there are 26 posts of town planners, 1 post of landscape architect. This means there are 27 posts of officers, whereas there are 62 posts of other technical persons, out of which only 12 planning assistants. This gives a ratio of 2 technical hands per 1 officer, which is very low. My question to the Honorable Minister is, out of these 27 officers, 3 posts are vacant, whereas out of 62 posts of technical nature, 21 posts are vacant. What are the reasons to keep this post vacant for quite a long time when there are so many qualified unemployed persons in the state? What is the action taken by the government to fill this post? Because, Speaker, sir, this post has been lapsed from the year 2011. Because आमदार अंतरनॅशनल मंत्र्यानं उत्तर दिलं आहे, तो पोस्ट 2011 लॅप्स जाल्या, ते रिवायव करपाक घातल्या, रिवायव जायना फुडें भरती जातली. See, out of the 27 town planners officers, there are 12 posts of planning assistants. This indicates that there is not even 1 planning assistant for 1 town planner. The ratio is less than 1:1/2. This anomaly is to be corrected by providing at least 1 planning assistant for 1 town planner, 1:1. This can be done by creating the required number of posts to fill the gap. What is the government's assurance on this count? स्पीकर सर, टॅक्निकल कितको सपोर्ट टावन प्लॅनराक जावो तो आमी तेजे सूचना प्रमाणे अभ्यास करता. म्हणजे वॉट इज सजेस्टिंग इज गुड, बट इज इट रियली रिक्वायर्ड इन दॅट प्रपोर्शन? आय रियली डोंट नो. आय विल टेक द इनपुट्स अँड डिसाइड अकॉर्डिंगली. Third. Okay, yes. Speaker, sir, I have to tell this House that Town and Country Planning Department had inspection of construction of road at Santa Cruz. And the inspection was done after 1 year and the report was sent after 6 months. Speaker, sir, what is the role of the Town and Country Planning to play, has to play in the construction of roads? And the main road works are going on in the state like National Highway at Mirses. Whether Town and Country Planning has given NOC for this work? स्पीकर सर, जेन्ना एक्विजिशन जाता तेन्ना टावन प्लॅनिंगाची एनओसी मागता. टावन प्लॅनिंगची एनओसी दिवचे पयले रस्त्याची लांबी कितकी, रुंदी कितकी, लो लाईंग एरिया हे सगळी चवकशी करची लागता. आता इन्स्पेक्शन जाल्या उपरांत तो रिपोर्ट तयार करपाचो, डिपार्टमेंटाक ऑब्जेक्शन आहा की ना पळय ते चड कडेन ऑब्जेक्शन नासता, पूण कांय कारणां खातीर उरला आसूं येता. तो म्हणटा ते भशेन 6 म्हयने उरला शकता, हांव चवकशी करता. आनी हायवेचे रुंदीकरणाचे टावन प्लॅनिंग एनओसी घेतल्या ती चवकशी करता. Inspection it took 1 year. And the report it came after another 6 months. So that means the process of acquisition itself will take another 5 years. And that also after that it comes as a negative. स्पीकर सर, जेन्ना फायले म्हाजे कडेन येता पळय हांव एक दिसा वयर दवरिना.